म्हणटकूच अशें उदीक मागता दोन धेपां हांव अशीं सोपणार घालता म्हणसर दोनूय हात तिका अशें फाटसून तिका घातले तिका हाडले अशी किळस कशी मारलेली म्हणजे हांव सोमतें पडतालें इतल्यान चेन तोडून फक्त गाडयेर बसून सोमतो गेलो. वेल्ला काणका वाठारांत एका 80 वर्साच्या बायलेची 32 ग्रामाची गोल्ड चेन 2 चोरट्यांनी फारयली. ही बायल आपल्या धुवेच्या दुकाना कडेन राविल्ली आसतना 2 भुरगे एक ब्लॅक पल्सर घेवन थंय आयले आनी सिगरेट मागपाक लागले. मात तिणे सिगरेट ना म्हण सांगले तेन्ना तिचे कडेन उदकाची बॉटल तांणी मागली आनी त्या वेळार तिचें लक्ष दुसरे कडेन वळटाच ताणें उदकाची बॉटल मागिल्ली त्या भुरग्यान फाटल्यांतल्यान तिचेर हात घालून गळ्यांतली चेन काडून घेतली आनी बायक घेवन ते थेट वेल्लाच्या दिशेन गेले. ह्या घटनेक लक्षांत घेवन थळाव्या एका भुरग्यान तांचो पाठलाग करपाचो यत्न केलो मात ते ताच्या हाताक लागले ना. त्या भुरग्यान म्हायती दिल्ल्या प्रमाण तांची बायक MH रजिस्टर आशिल्ली. म्हायती मेळिल्ल्या प्रमाण ते दोगूय भुरगे काळी जॅकेटां घालून आशिल्ले तशेंच तांणी आपले तोंड कवर केल्ले. त्या भायर ह्या बायले बरोबर घडिल्ली ही तिसरी घटना आसा आनी ह्यान पयलीं अशेंच तिच्या गळ्यांतले चोरांनी फारून व्हेल्ले. आमकां आतां भंय दिसपाक लागला. रातच्या वेळार तर आनी भिवपाचेंच अशें त्या बायलेची चली म्हणटा. आयज सकाळीं कितें जालें दूद येता न्हू आमकां सकाळ फुडें 6:30 बीन आमकां दूद येता म्हणटकूच 6:30 बीन आमकां दूद येता आनी 6:30 थंय 6:45 मेरेन हांव शॉप उगडटा म्हणून येयलें शॉप उगडलें हांवें आनी इतल्यान ही येयली म्हाज्या फाटोफाट ही येयली ही थंय शॉपार रावली दूद बीन घेतलें आनी दूदवालो गेलो 6:45 सुमार 6:45 सुमार दूद बीन घेतलें म्हणून एक भुरगो येयलो आनी एक म्हळ्यार दुदाची पोती दी तेका काडून एक दुदाची पोती दिली आनी तो गेलो म्हणटकूच दोग जाण कोण पल्सर घेवन कोण दोग जाण येयले आनी आमी शॉपार भितर वचोंक ना दूद घाता ते शॉपाना कडेन थंयसरूच आहा आमी. एकटो येयलो आनी थंय गाडी थांबयलो गाडी स्टार्ट मारून रावला हेल्मेट घातला जॉकेट घातला आनी सारको पॅक आसा आनी दुसरो देंवलो आनी येयलो आनी म्हाका म्हणलो सिगरेट दी म्हणूंक लागलो. सिगरेट दी म्हणटून हांवें म्हाका तेणी कॅप घातला मास्क घातला आनी जॉकेट घातला म्हाका तेणी मास्क घातला म्हणल्यार म्हाका डावट कसो कित्याक ह्या पयलीं 2दा अशें घडलां चेन मारूंक येयल्याची 2दा मास्क घातला म्हणल्यार म्हाका डावट कसो तेजो. हांवें ताका म्हटलें सिगरेट ना म्हणटकूच म्हाका म्हणलें आंटी पानी का बॉटल दे दो म्हणून पानी का बॉटल दी म्हणून हांव 2 मिनटां तशेंच उबें रावलें आनी ही अशी आहा आनी हिच्या फाटल्यान तो उबो रावला. हांव हिका सांगता आई वयर चड शॉपार वच तेज्या तोंडाक पळयता आनी हांव म्हणटा शॉपार वच तो म्हाका पळयता आनी हिकाय तें आतां हालीं आयकोंक कशें मातशें येयना तिणें तें आयकोंक ना तिका कितें दिसलें हांव सायडीक राव कितें म्हणटा काय अशें तिका दिसलें. म्हणटकूच अशें उदीक मागता दोन धेपां हांव अशीं सोपणार घालता म्हणसर दोनूय हात तिका अशें फाटसून तिका घातले तिका हाडले अशी किळस कशी मारलेली म्हणजे हांव सोमतें पडतालें इतल्यान चेन तोडून फक्त गाडयेर बसून सोमतो गेलो आनी ही आतां तिसरी फावट जाली. आनी सकाळ फुडें केन्ना जाली सकाळीं 7:10 जातली बरोबर 7:10 ते 7:15 जातली इतल्यात आनी रस्त्यार बीन कोणूच नासलो त्या टायमार. आनी पयले फावटी जाला तेन्ना बीन अशेंच जाला सकाळ फुडें इतल्याकूच ह्याच टायमा येयलो 7 ते 7:30 इतल्यांक येयल्लो तो सकाळचो. खंयच्या सायडीन येयलो येताना कसो येयलो तो येताना असो बाना वयरसून म्हणजे आमच्या काणक्या न्हू असो बाना वयरसून. ओके आनी कसली गाडी घेवन आसलो पल्सर गाडी आनी एकटो गाडयेर बसलेलो तेणी हेल्मेट घातलेलें आनी तो देंवन पळय येयल्लो तेणी ब्लॅक कॅप ब्लॅक मास्क घातलेलें ब्लॅक जॉकेट घातलेलें आनी ब्रावन कलर हाफ 3 कोट घातलेली. ओके दुसरो तेणी व्हायट पॅन्ट घातलेली जॉकेट कशें घातलेलें आनी हेल्मेट घातलें आनी तो गाडयेर बसलेलो मातसो म्हणजे फुडें झाडां कशी आहा त्या झाडाच्या आडोसाक रावल्लो. हिंदी उलयल्लो पयलीं म्हणलो सिगरेट दे दो हांवें म्हणलें सिगरेट ना म्हाका डावट कसो मारलो तेजो हांवें म्हणलें सिगरेट ना. मागीर म्हणलो पानी का बॉटल दे दो आंटी म्हणूंक लागलो. 2 मिनटां हांव तशेंच रावलें हिका सांगता न्हू वयर वच हिणें तें आयकोंक ना आनी हांव 2 अशीं धेपां घालता एका म्हणल्यार दितलें बाटल्यांनी धाडटलें 2 धेपां अशीं घालता म्हणसर तेणें दोनूय हात तिच्या फाटसून घातले सामकी तिका कितें जालें किळच कशी मारली तेणें तिका कितें जालें तेंच कळोंक ना म्हणजे तिकाय कितें दिसलें तिका कडेन मारल्याय म्हणसर पळय कोण तिका आमच्या कितें पडना तिचेर अशें कांय घप करून घातलें न्हू तिच्या फाटसून हात आनी सोमतो गेलो. आनी तो भुरगो एक दुदाची पोती घेवन गेलो 5 मिनटां पर्यंत थंयच पातो धांवत येयलो म्हाका म्हणलें आंटी क्या हुआ तेकाय कांय कळोंक ना त्या भुरग्याक कितें जालें कितें रडोंक लागली न्हू व्हडल्यान किळच मारली आनी कितें जाला काय विचारूंक लागलो. आनी ही आतां 2री फावट जाली 3री फावट ही आतां
पयलीं ती सागर लिंगोडकारा गेल्या कारण थंयसर तिच्या दारान तेन्ना 11:30 पवनाची तिची चेन मारली, तेन्नाय तशी ती घुंवळ येवन पडली. आनी पयलीं आतां 4 वर्सां जालीं आमी घर बांदताली तेन्ना तशी दूद घेवंक ती रावल्ली, कदिलीर बसलेली. तेन्नाय तिका अशेंच 2 जाण येयले एप्रिला घेवन, एक गाडयेर बसलो आनी एक असो ताका एड्रेस कसो दाखयता चिटी कशी, आनी चिटी दाखयता म्हणसर तिचे दोनूय हात तिच्या घातले गळ्याक. तेन्नाय तिका तशी सोमती उडयली. तेन्ना आमची कुत्री धांवले आनी हांवूय धांवलें फाटसून. आनी ही आतां 3री फावट. आतां सकाळ फुडें मांडूय उगडूंक करूंक आमकां म्हणून भंय. आमी सकाळीं 6:30 ते 5:45 मांड उगडटा, त्या टायमार कोण नासता न्ही. आयतार म्हणटकूच लोक सुशेगाद न्हिता, नाल्यार सकाळ फुडें कोण दुदाक बीन येता. रातची आमी 10:30 मेरेन रातची रावता, कित्याक घरान शॉप आहा म्हणटकूच कोणूय येता. आतां मांडूय उगडूंक भंय, सकाळचो भंय आनी आमकां रातचोय भंय आतां. पयली चोरी जाल्ली पळय ती केन्ना जाल्ली पयली चोरी जाल्ली पळय ती चोरलेली पयली ताका जातली 4 वर्सां जातली. 4 वर्सां. तेन्ना आमी घर बांदताली तेन्ना. आनी मागीर दुसरी तेच्या पयली फावट जाल्ली ती ताका आतां कितली वर्सां जातली? 17-18 वर्सां जाली. आशिर्वाद हय गे. हे चोरांक हेच्या पयलीं तुमच्या सरावंडींग एरियन बीन पळयलेले केन्ना अशें? हांकां हेच्या पयलीं शॉपार येयलेले बीन ते अशेंच कितें सामान व्हरपाक व सिगरेटी कितें व्हरपाक? ना तशें मास्क बीन घालून तसो कोण हो मास्क घातला म्हणून म्हाका पयलीं हाचो डावट पडलो. आनी तो गाडयेर बसला म्हणून. ते पयलींचे फावटी गेल्ले पळय 4 वर्सां पयलीं चोर ते तशेंच येयल्ले. तो एक हेल्मेट घालून बसलेलो आनी हो येताना तेन्नाय तेणी मास्क घातलेलें. तेन्नाचे फावटी येयल्लो पळय तो पयले फावटी. ब्लॅक कलर गाडी म्हटली न्हू, आनी नंबर कितें गाडयेचो पयलेलो? तो आमचो कोण फाटसून बाबडो कोण भुरगो वयतालो तो गेल्लो तेच्या फाटोफाट. तेणी MH07 म्हणून सांगलेलो म्हाका. तो गेल्लो म्हणजे पयलीं हांगासून ते वेल्ल्या गेले. वेल्ल्यासून पंचायती कडसून तेणी भितून पर्रा स्ट्रेट रोडाक काडून पर्रासून सर्कला कडसून ते भायर सरून पणजेचो रोड धरलो. थंय मेरेन तो गेलो. ओके. मागीर मेळोंक ना खंय ते? ना, तो तितले मेरेन गेलो. फास्ट गेले न्हू ते. हेजी स्कूटर आनी ती पल्सर म्हणून ते फास्ट गेले. कितें कितें आतां चोरलो? चेन हय. ऑलमोस्ट कितले कॉस्ट कितलो आसतलो चेनीचो? म्हणजे 4 पवनाची. 4 पवनां म्हणटकूच आतां पवन जालें कशें 50,000 पवन जालें 2 लाख मेरेन. 2 लाखा मेरेन? हय. ओके. मागीर तुमी कंप्लेन केली म्हापसा? हय, म्हापसा कंप्लेन केली. सकाळीं पुलीस बीन येयले. सकाळीं FIR आतां बरयल्या सारको. FIR बरयल्या? कितें सांगलां आतां पुलिसांनी तुमकां? पळय सोदता म्हणून सांगलां. म्हणजे फोटेजाचेर येयल्यात ते फुडें कॅमेरा आसलो न्हू पर्रा बीन हांगा वेल्ल्या थंयसर कॅमेराचेर येयल्यात ते 2 जाण. हय. येस. आई तुमचें नांव सांगा. माझे वसुंधरा भास्कर नायक. वसुंधरा नायक. नेमकें कितें जाल्लें जेन्ना तूं दुकानाचेर आसली तेन्ना? काय जावं ना, हांव दुकानाच्या समोर येयले, दुकानाच्या समोर उबे रावले आनी तेजे तितलें हांवें लक्षात दिवंक ना. कोण म्हणल्यार गिरायक येयला तर हें कितें दितालें ताका जाय जाल्यार म्हणून हांव थंय उबेच रावली. वयर सोपानाचेरूय चडोवं ना. आनी हेणें ताका कितें बाटली दितली म्हणजे वयर पांय घातलो. तितल्यान खाप करून दोनूय हात पळय तेणें ते फाटल्यान सरपळी तोडपाक घातले. तेन्ना हांव समजें म्हजेर कितें वयरसून पडलें म्हणून. तेन्ना हांवें कळत मारलें अशें कितें तरी पडलें म्हाका जड कशें. तेणी सरपळी तोडल्या म्हणूनय म्हाका कळोंक ना. अच्छा. फाटसून हात घालून काडली? मागीर डायरेक्ट गाडयेन बसून गेले? धांवलो रोखडो धांवलो. लागींच आसली. इतल्या रस्त्याक इतल्याक आमचें घर आहा, इतल्याक रस्तो आहा. त्या हेचे इतल्याक सुमार आसली तेजी गाडी. रोखडो बसलो गाडी. तेणी चालूच दवरलेली गाडी. सिगरेट मागली? पयलीं सिगरेट मागली. सिगरेट मागली, मागीर उदक मागलें. हां. ओके. आतां तुमकां कितें सांगलें पुलिसांनी मागीर? पुलिसांनी आतां कितें सांगलें तुमकां? कितें पळयता म्हणून सांगलें. अच्छा. दनपारां ते 2 जाण येयल्ले 12 सुमार पुलीस. तेन्ना ते फोटो बी तेचो सारको हाडलेलो वळखूंक वचका म्हणून तो वळखलो हांवें सारको. कॅमेरार येयल्लो तो. तर आमी करतात आनी खटपट करता सोदतात आनी ताका. आनी तुमच्या वांगडा घडलेली 3री फावट आसा चोरयेचो प्रकार. तुमी कितें मागता पुलिसां कडल्यान? कितें मागणी आसा तुमची? पुलिसांक कितें मागता? पुलीस आमी सांग हें सोदपाचें तेंच्यांनी हें करपाचें म्हणून. कित्याक 3री फावट जाली पळय. आतां आमकां पळय सकाळ फुडें उठोन शॉप उगडूंक सकाळी फुडें 6:30 उगडटा. 6:30 कोण नासता. आतां थंय पासून आमकां भंय. आनी रातचो आमी 10-10:30 पासून रावता.
रातचें आमकां रावंक भंय आतां कंप्लेंट करपाक गेले कित्याक पुलिसांनी तांकां सोदूंक सो हे तिसरे फावट जाली न्हू आनी तिणें बाबड्यान आमी तिका कितें बडबडटा ही घालूं नाका गे घालूं नाका म्हणजे तिकाय दिसता आपूण कितें घामा कश्टान केलां तें आपूण घालचें कशें ह्याच म्हणटा ती आपूण केन्ना गो मोडतूकच घालतली हो टायम तरी आपल्या घालपाचो न्हू पण तिका आतां ती बारीक 4 पावनाची कशी मातशी 4 पावनाची घातली पयलींची तिची 11.5 पावनाची दुसरी 8 पावनाची आनी आतां तिका 4 पावनाची घातलेली आं म्हण तशी तिका मांडारूय हांवूय तिका आतां पातयेन आलें मातशें कितें भितून म्हाज्या घरान काम आसता तें फटफट काम करून हांव आपलें येतालें तशें तिकाच म्हणटा हें एकटेक साणी नासलें हय बसताली मातशी कित्याक म्हाकाय भितून काम आसता न्हू तितलें म्हणसर मातशें बसता गो आपूण आख्खो दिसूय कितें मांड घेवन म्हाकाय बसोंक जायना म्हाकाय कितें भितून घरान रांदचें करचें काम आसता पण मातशें हांव भितून वयता ती बसता दोगूय चोरटे जे आसा ते जिवाचे बारीकूच आसले वो दोगूय मोठे आसले ना बारीक आसले तेका हांव सारको फुड्यान तेका सारको वळखतालें हांवें तेका सारको पळयला तेणी मासूय घातलें जाल्यार हांव तेका सारको वळखतालें तो बारीक आहा गोरो आसा लांब आसा आनी केस बीन कशें कितें केस आसा तेजे अशें म्हणजे कॅप घातलेलें अशें मातशें कॅपांसून मातशें इल्लें भायर कशें दिसतालें म्हणजे लांब केस आसा तेजे चड लांब ना म्हणजे आसा मातशें हय ओके बारीक आसा लांब आसा आनी गोरो आसा बरो आसा आनी दुसरो तो फाट आसली न्हू तेजी गाडयेर भरलो पण तसोच आसा हय आसा अच्छा हय नमस्कार, परत एक नेवी अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर येयलेलो आसा. ही नेवी अपडेट घेऊन येवपाचें एकूच कारण म्हणजे जशें हांवें तुमकां परत सांगलेलें आसा की ह्या दिसांनी क्रायमाचो आंकडो हा वो दिसान दीस सध्या वाडलेलो आमकां दिसण्याक येता. त्याच प्रमाणे आमी पळयलें की चोरेचे जर प्रकार पळयत जाल्यार जास्त प्रमाणात सध्या वाडलेले आसात. हालींच आमी तुमकां सांगलें की म्हापसा हांगासर एक सिनियर सिटीजन जे कपल आसा पळय तेजे भांगर जे आसा हे कमीत कमी 8 लाखाचे चोरले गेले. तर त्याच प्रमाणे शिवोले राय हांगासर आमी पळयलें की चोरटो जो आसा हो थेट घरान घुसतालो आनी कमीत कमी जे मोबाईल आसा पळय ते चोरून व्हरतालो. तर आयज आरपोरा हांगासर चोरी जाल्याची खबर सध्या समोर येयलेली आसा. एक ATM मशीन जे आसा पळय ते फोडले गेले आनी कमीत कमी 4,62,000 कॅश जे आसा हे त्या चोरट्यान चोरले गेले तो थंयसून फरार जाल्लो. तेच्या उपरांत आयज आमकां कळून येयला की म्हापसा हांगासर खलपवाडो काणके हांगासर सध्या एक सकाळी 7च्या सुमार 2 चोरटे जे आसा हे थेट वसुंधरा जी नायक आसा तिच्या दुकानाचेर गेले आनी जे 2 चोरटे जे एक ब्लॅक कलराची पल्सर घेवन येयलेले आसा गाडयेचो नंबर आसा MH07 हे 2 जाण चोरटे थेट तिच्या दुकानान भितर सरले आनी उदक आनी सिगरेट मागली. ती वसुंधरा नायक जी आसा ही शॉपाची ओनर आसा ती सिगरेट आनी उदक हाडपा खातीर जेन्ना आपल्या दुकानान भितर सरली तेन्ना तो तेतूंतलो एक चोरटो जो आसा हो थेट दुकानान भितर सरलो. तिच्या फाटल्यान गळ्यांतल्यान चेन काडली आनी थंयसून दोगूय जे आसा हे फरार जाल्ले आसा. जेन्ना आमी वसुंधरा नायक तिका विचारले जाल्यार तिने आमकां सांगलें आपली चेन सध्या तिने सकाळी फुडें 7च्या सुमारास मारली. आपल्याक कांयच कळना कितें जालें पळय ते. जेन्ना फाटसून तेंच्यांनी चेन काडली आनी थंयसून ते फरार जाले. तेंच्यांनी तुरंत म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर येवन कंप्लेन केल्ली आसा. कंप्लेन केल्या उपरांत सध्या तांकां परत इन्व्हेस्टिगेशनाक म्हापसा पुलिसांनी आपयलेलें आसा आनी सध्या FIR घालता म्हणून सांगलेलें आसा. आतां ह्या हेतून म्हापसा पुलीस कितें एक्शन घेतले ते आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. पूण सांगपाचो एक उद्देश म्हणजे ह्या दिसांनी चोरयो ज्यो आसा हे जास्त प्रमाणात सध्या वाडलेल्यो दिसण्याक येता. जितली अपडेट आमकां ह्या चोरये बद्दल आनीक मेळत रावतली तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.